इश्टानो, आयज आमी इन्स्टंट ब्रेकफास्ट, तोय बीन इन्स्टंट पोळे कशें करता पळय तें शिकतली. पूण तेच्या पयलीं जर तुमी आमच्या चॅनलाक, म्हणजेच रूच येयली ह्या चॅनलाक सबस्क्रायब करूंक ना जाल्यार आत्ताच्या आत्तां आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा आनी जाता तितलो हो व्हिडियो आसा तो तुमच्या फॅमिलीक आनी तुमच्या इश्टांक शेअर करा ना. तर ह्या गुळमान हांवें 2 वाटयो रवो घेतलेलो आसा आनी ताच्या उपरांत हांव ऑलमोस्ट 7 ते 8 टेबल स्पून कड घेतले. आतां हांव ऑलमोस्ट 1 कप उदक घेतले, जेणे करून हो जो रवो आसा तो मातसो पातळ जावपाक जाय. म्हाका अशें दिसलें की 1 कप उदक पावचें ना, तेका लागून हो मातसो पातळ करपाक लागून हांवें अर्दो कप उदक घातलें आनी हो जो बॅटर आसा तो आतां हांव हे दवलो घेवन बरो करून धवळून घेता. तुमकां जर धवळटा आसतना अशें दिसलें की हो बॅटर आसा तो दाट जाता जाल्यार तुमी आनीक थोडे हितून उदक घालूं शकता, जेणे करून हो जो बॅटर आसा तो मातसो पातळ जातलो. आमकां हो रव्याचो बॅटर आसा तो पातळूच जाय. आतां ह्या बॅटरान हांव अर्दो चमचो मीठ घालून घेता. ताच्या उपरांत अर्दो चमचो हांव सोडा घालून घेता, जेणे करून हो जो पोळो आसा तो म्हजो फुगतलो आनी ताच्या वयर बरी जाळी येतली. हो रवो आसा तो आमी परत आनी एकदां ढवळून घेवया, जेणे करून बेकिंग सोडा आसा आनी मीठ आसा ते बऱ्या तरेन ह्या रव्याक लागून येतले. आतां हांव हो मिक्सराक लायतलें. हांगासर हो जो बॅटर आसा तो हांवें ह्या ज्युसरान घातलेलो आसा आनी एकदां हो ज्युसर आसा तो एकदां ग्रायंड करून घेता. तुमी पळोवंक शकता की हो बॅटर आसलो तो कितलो दाट आसलेलो, पूण आतां हो बॅटर आसा तो आमकां पातळ दिसपाक लागला. तरी जर तुमकां आनीक पातळ जाय जाल्यार तेच जो मिक्सर ज्युसर आसलो तितून इल्लेशें उदक घाला आनी तें मातशें धवळा आनी तितून तें उदक ह्या बॅटरान घालून घेयात, जेणे करून हो जो बॅटर आसा तो आनीक पातळ जातलो. सायटीकूच हांवें गॅशीचेर नॉनस्टीक तवा आसलो न्हू म्हाजो, तो तापत दवरलेलो. आतां हेचेर हांवें इल्लेशें तेल लावन घेतलेलें आसा आनी हो तापलो काय हांगासर हांव सुशेगाद पोळे काडून घेतले. तुमी पळोवंक शकता की हो जो बॅटर आसा इतलें उदक घालून बसून दाट उरलेलो आसा पळय तो. तुमकां जर दाट पोळे जाय जाल्यार तो तसोच आसूनी, तुमी तशेंच पोळे काडूं शकता. बट तुमकां जर पातळ पोळे जाय जाल्यार त्या बॅटरान आनीक थोडें उदक घाला आनी पातळ इन्स्टंट पोळे काडून घेयात तुमी. एके वटेन हो आमचो पोळो भाजलेलो आसा, आतां दुसऱ्या वटेन आसा तो पोळो आमी भाजून घेवया. तुमी पळोवंक शकता की हो पोळो कितलो बरो दिसता तो आनी कितलो रुचीक आसतलो. तुमच्या तोंडाक जर रूच येयली जाल्यार आत्ताच्या आत्तां चॅनलाक आमच्या सबस्क्रायब करा आनी तुमच्या फॅमिली मेंबर्सांक आनी इश्टांक हो व्हिडियो शेअर करपाक विसरूं नाका. अशेंच हांव बाकीचे पोळे काडून घेता, कित्याक जाणा आमगेर न्हू हेका पोळे खूब आवडटा आनी हो कसोच रावना, पोळे जाय पोळे जाय म्हणून सदांच सांगीत आसता. हांव वयता, पूण तुमी मात्र म्हाज्या चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका आनी जाता तितलो हो व्हिडियो तुमच्या फॅमिली मेंबर्सांक शेअर करात.